आयज आमी हो पत्रकार परिशद घडून हाडला दालगादो पुरस्कार जाहीर करून. आयज आमचे मदीं आसात दालगादो कोंकणी अकॅडमीचे अध्यक्ष मानेस सेल्सो बाब फेर्नांडीस, उपाध्यक्ष मानेस विलियम बाब फेर्नांडीस आनी हांव चिटणीस फादर मायरन जेसन बारेटो. दालगादो कोंकणी अकॅडमी रोमी कोंकणीची आवय संस्था. दर वर्सा पोटतिडकेन रोमी कोंकणी साहित्य दर्जेदार सांबाळूंक आनी ही रोमी कोंकणी मायभास विस्तारूंक वावुरता. आनी हो वावर फुडें व्हरतना रोमी कोंकणीचे सेवक ही मायभास सांबाळून दवरूंक, तिगोवंक, फुलोवंक, फळां बरीत करूंक जे वावुरतात, आपलें योगदान दितात आनी रोमी कोंकणी पासत आपली सेवा दितात, तांचो हो वावर मानून घेवन तांकां दर वर्सा पुरस्कार भेटयता. ह्या पुरस्कारा वरवीं तांची तोखणाय करता, अदीक नेटान रोमी कोंकणी पासत वावरूंक तांकां संद दिता आनी दुसऱ्यांकूय हो वावर पोटतिडकेन आनी निस्वार्थीपणान फुडें व्हरून एक आव्हान कशें दितात. तर आतां आमचो अध्यक्ष मानेस सेल्सो बाब फेर्नांडीस दालगादो पुरस्कार जाहीर करतले. आमकां दालगादो कोंकणी अकॅडमीक हो सुवाळो, हो इव्हेंट खूब म्हत्वाचो. दालगादो पुरस्कार 2025 वर्साचो आमी रविंद्र भवन कॉन्फरन्स हॉल मडगांवां सोनवारा जानेर 31, 2026 वर्सा सांजे 4:30 वरांचेर हो सुवाळो घडोवन हाडटले. दामोदर नायक, दामो नायक, गोंय प्रदेश BJPचे अध्यक्ष हे आमचे मुखेली सोयरे आसतले आनी फादर जोक लोयला हे मानाचे सोयरे आसतले. आतां जे आमचे ह्या पुरस्कार मानकारी आसा तांची नांवां जाहीर करता. दालगादो साहित्यीक पुरस्कार विन्सी क्वाद्रोस हांकां लाभला. दालगादो रोमी कोंकणी सेवा पुरस्कार फादर आल्फ्रेड जुदस वाज हांकां लाभला. दालगादो संस्कृतीक पुरस्कार श्रीमती प्लातिल्दा आफोन्स डियस हिका लाभला. फादर फ्रेडी जे डिकोस्टा पत्रकारिता पुरस्कार श्री दानियल F. डिसोजा हांकां लाभला. जोएल डिसोजा दायज पुरस्कार श्री मिगेल ब्रांगास हांकां मेळ्ळा. आनी बेर्ता मेनेझीस उस्तोरी पुरस्कार श्रीमती सांदिया आंजेली फेर्नांडीस हिका लाभला. ह्या वर्सा दालगादो कोंकणी अकॅडमीन एक दालगादो जीवन गौरव पुरस्कार लायफ टायम अचिव्हमेंट एवॉर्ड घडोवन हाडला. हो पुरस्कार आमी दर वर्सा दिवचे नात, पूण 3 वर्सांनी एक पावट जरी तर आमकां तितल्याच म्हत्वाचो व्यक्ती मेळ्ळो जाल्यारूच दितले. आनी आमकां खोस भोगता सांगपाक की ह्या वर्सा हो पुरस्कार वेता श्री तोमाजीन कार्दोज हांकां. श्री तोमाजीन कार्दोजाचो वावर आमचे भाशे सोवें, आमचे संस्कृती सोवें आनी हेर वावरा सोवें खूब म्हत्वाचो आसा, खूब दर्जाचो आसा. दालगादो कोंकणी अकॅडमी सगळ्या पुरस्कार मानकाऱ्यांक आमी शबासकी दिता, पोरबी दिता आनी सगळ्या आमच्या वांगड्यांक, सगळ्या गोंयच्या लोकांक, सगळ्या गोंयच्या कोंकणी मोग्यांक ह्या सुवाळ्याक हाजेरी दिवपाक मागता. जीवन गौरव पुरस्कार मागीर म्हणल्यार की 3 वर्सांनी रिजर्वींग म्हण आसल्यारूच हो जीवन गौरव पुरस्कार घडोवन हाडपाचें कारण आनी 3 वर्सां एकूच पावट दिवपाचें आमी जेन्ना भासाभास केली तेन्ना जांकां 70 आनी 5 वर्सां भरल्यात तांकां तो फावो जातलो. आनी जाणें रोमी कोंकणी पासत ह्या वर्सांनी जें योगदान दिलां, जो वावर ताणें केला, जी पुस्तकां ताणें छापल्यात, रोमी कोंकणी मुळात निस्वार्थीपणान वावर केला हे नेम घालून हो पुरस्कार तांकां दिवंक आमी निर्णय घेतला.
3 इयर्साची गॅप कित्याक? ना आमचे दालगाद कोंकणी अकॅडमीचे पद अधिकाराचो टर्म 3 वर्सांचो आसता म्हणटच ह्या 3 एक टर्मात एक जीवन गौरव पुरस्कार दिवंक आमी थारायलें. आमची मेमेंटो शॉल मानपत्र आनी कॅश अवॉर्ड 50,000. जोनेलार बसून वाट पळयता तुजी, सांग केन्नाच उतराची घालया मोदी. तू राजा हांव राणी सोबीतली जोडी, लॉरियो लॉरियो कोदा दोशी, लॉरियो लॉरियो कोदा दोशी. क्लाउडिया मोगाच्या उर्बे बोरीत जीव आसा म्हजो. क्लाउडिया नीज म्हज्या दोळ्यांचेर शापला रुकार तुजो. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.